दुसरो विषय उलोवया. ह्या दिसांनी जो विशय घडला आनी स्पेशली वेन यू टॉक अबाउट सावथ गोवा सांज जुजे दियारियल, ओवरऑल पळयत जाल्यार तुमचो व्यू कितें आहा ह्या विशयाचेर? सांज आर्याल जें कितें जालां तें म्हाका दिसता एक गोंयांक सोबना ते भशेन जाल्ली आहा वस्त. पयलीं म्हणल्यार सांज आर्याल जो गांव आहा तो गांव प्रोटेक्ट करपा खातीर एक ग्रूप तांची पंचायत सामकी प्रोएक्टीव आहा. हांगा एक मडगांवचो बिजनेसमॅन जो आमी सगळे वळखतात तोय थंय कितें प्लॉट करून गेल्लो, ताकाय तांणी स्ट्रिंजंटली ओपोज केल्लो. म्हळ्यार ते गांव राखपा खातीर सगळे एकवट दाखयतात. आज पेपर जर वाचलो जाल्यार सेक्शन ऑफ द मिडिया इज ट्रायंग टू शो दॅट दोज पीपल आर अगेन्स्ट छत्रपती शिवाजी महाराज. आनी शिव जयंतीचे दिसाक एक स्टॅच्यू येता ते ओपोज करताले आनी स्टॅच्यू येतालो प्रायवेट प्रॉपर्टी. आतां दुसरे इश्यूज जे आसात ते इश्यू म्हाका दिसता लोकां फुडें वचून पावना. आतां जो मनीस हॉस्पिटलायज जाल्लो आहा फ्रेडी म्हणटा तो म्हजे पार्टीचो स्टेट एक्झिक्युटीव मेंबर. हांव थंय काल राती खबरेक गेलो डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलांत आनी थंय म्हाका कळ्ळें की हें जें लोकांक सांगलां तितल्याचेर ना हें. हातूंत आनी कितें तरी बरेंच दुसरेंच आहा. What looks very clear is that it is something to do with land development. It is not about Chhatrapati Shivaji Maharaj. आनी म्हाका दिसता हांव पयलो छत्रपती शिवाजी महाराजाक मानपी मनीस. आमकां आदेशाचेर जें देवूळ सप्तकोटेश्वर नार्व्या बांदलें तें देवळाचें रिवायवल करप, रिस्टोरेशन करप हें काम हांवें घेतिल्लें. हांव मंत्री आर्कायव्जाचो आसतना हें सरकारानूय रिकॉग्नायज केल्लें आहा. सो छत्रपती शिवाजी महाराजाक मान आमी खूब दितात आनी म्हाका दिसना की सावथ आर्यालांतले लोक ताचो अपमान करूंक सोदताले. तांकां आक्षेप आशिल्लो तो लिगॅलिटी. तो स्टॅच्यू जो घालता तो लिगल पद्दतीन घाला, ताकतिकेन रातचो घालपाची गरज ना. हें तांचो इश्यू आसा, हें म्हाका तांणी सांगलां. आतां जें कितें रियल इस्टेट डेवलपमेंटाचो इश्यू जो कितें आयला तो डिटेलान ते सांगतले. हांवें ताचे कडेन फक्त आयकलां सो म्हाका ताचेर टिप्पणी करपाची ना. पूण हांव तुका एक सांगूंक सोदतां, जो मंत्री बाब सुभाष फळदेसाय थंय ते उक्तावण करपाक ते पुतळ्याच्या उक्तावणाक गेलो. हो सुभाष फळदेसाय बी एक व्हडलो शिवप्रेमी. ताचे घराचे इनॉग्रेशनाक ताणें खूब आमदारांक बी आपयलेले. हांवूय तातूंत गेल्लो आनी ताजे घरान शिव छत्रपतीचें देवूळ आसा. सो तो शिवाजी महाराजाक खूब मानपी आनी ताजे खातीर कोणे तरी आपयला तो म्हाका गेला असो दिसता. आय वॉन्ट टू गीव द बेनिफीट ऑफ डावट टू द मिनिस्टर. मे बी ही इज नॉट अवेअर ऑफ द अदर पार्ट, दॅट देर इज समथींग मोर दॅन मिट्स द आय. आनी तो तें उक्तावण करपाक गेला. ताका हें दुसरें कारस्थान जें कितें आहा हें म्हाका दिसता ताका बरे भशेन खबर ना. आनी हें भायर येतकर तुमी ताजेंय बी ओपिनियन विचारात, कित्याक ताजेर कळटलें की बाबा तो ताका खबर आशिल्लें, खबर आसून तो हें करतालो काय कितें. म्हाका पयलीं अशें दिसता कित्याक आमी फायनली लॉ मेकर्स. आमी आमदार म्हणल्यार आमकां कायदे करपाक धाडल्या. लॉ मेकर्स कॅनॉट बिकम लॉ ब्रेकर्स. सो इफ लॉ इज बींग ब्रोकन एट अवर हँड्स वी विल सर्टनली रिग्रेट इट. मे बी ही वॉज नॉट अवेअर ऑफ द सर्कमस्टन्सीस which led to a statue being erected at a very distant corner close to the hillock. What is the reason for it? It looks surprising. Even he is quoted in the Goan today saying इतले पयस अजून कितें कोणाक वायट दिसता काय. पूण आतां एक नवो प्रश्न येता आनी म्हाका हो प्रश्न आमचे मुखेलमंत्र्याक घालूंक जाय की इतले पुतळे जे सडनली रातयान जे वयर सरतात हे पुतळ्यांक सेक्युरिटी कोण दितलो. कालचे दिसान म्हाका दिसता 4-5 पुतळे आयले गोंयभर. पुतळे आयले म्हणून वायट ना. आनी शिवाजी महाराज म्हणटा तो एक आदर्श म्हणून घेवन राज्य करपूय वायट न्ही. पूण पुतळे जे येतात ते पुतळ्यांक सेक्युरिटी कोण दितलो. आज मनशांक सेक्युरिटी दिवपाक पुलीस ना हांगा प्रमोद सावंता कडेन. पुतळ्यांक सेक्युरिटी दितलो. आज कोण पुतळो घालता ताणें रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवंक जाय सेक्युरिटीची. फाल्यां वॅन्डलायज केलो तो पुतळ्यांक कितें जाता. वायलन्स स्टार्ट जाता, सोशल फ्लेअरअप जाता, कॉम्युनल डिस्टर्बन्स जाता.
इनटॉलरन्स सगळें फिल्स द एअर, हें सगळें जें जाता हें कोण प्रिव्हेंट करतलो? टेल मी, हू इज गोइंग टू गिव सेक्युरिटी टू अ स्टॅच्यू विच इज पोस्टेड व्हेरी फार अवे, ऑलमोस्ट इन द फॉरेस्ट? मागीर कितें जालें जाल्यार सेंटिमेंट वील गेट हर्ट. फाल्यां जर पुतळ्याक कोणें कितें केलें आनी दे ऑल्सो सेड की कोणाक हात लायले आमी दाखयतले म्हणून. अरे कोण हात लायतलो मग कोण पळयतलो? पुतळो तुमी घालता जाल्यार तुमी ताका प्रोटेक्शन दिवंक जाय. पळय फाल्यां अशें जाता, आमी हांगा मेमोरियल घालपाक केलो कित्याचो ओपिनियन पोलाच्या लिडराचो. एक इशू आयलो, हांवें फोटो घाल्ले, इशू आयलो, गोरवां न्हिदपाक लागली तेजे भायर, शेण पडपाक लागलें, विजय अपमान केलो म्हणपाक लागले हे ओपिनियन पोल लिडराचो. हांवें तो काडलो आनी आय एम ट्रायंग टू क्रिएट अ मॉन्युमेंट फॉर देम ओपिनियन पोल स्क्वेअर, because otherwise I have to bear responsibility for it. So if I am building a statue or if I am building a monument, the safety and security of that monument, government has to make a law that if you are building it, you have to provide security for it. 24 hours. It has to be like a proper armed security for it. Somebody has to provide. Is the government in a position to provide this? हाजेर विचार जावपाक जाय, थंडपणान विचार जावंक जाय. शिवजयंती जाल्ली आहा, दीस गेलो, आतां फुडलो दीस आयलो, आतां तकली थंड दवरून हाजेर विचार जावंक जाय. नाजाल्यार अशें जातलें की खंयच्या खंय पुतळे घालूंक लागतले लोक, अशें कितें इलिगॅलिटी पचोवपाक पुतळे घालतले आनी छत्रपती शिवाजी महाराजांचो खरो अपमान जातलो. हो खरो अपमान. तांचे नांवान जर इलिगॅलिटी कितें जाता जाल्यार हें तांचे मेमरीक आनी तांचे लिगसीक अपमान. इलिगल करपा खातीर तो नाशिल्लो, तो कायद्यान वचपी राजा आशिल्लो, जो सगळे धर्माक मानतालो, जात म्हण ती माननाशिल्लो आनी न्याय दितालो आनी ताका वेलर आशिल्लो. तो ही वॉज अ वॉरियर प्रिन्स, वॉरियर किंग. सो ती ताचे तो आदर्श ताजो दवरून आमी फुडें वचूंक जाय. हें करतना पुतळे बांदप सगळें बरें आहा, पूण दुसऱ्या धर्मान दुसऱ्या हातून फूट घालप हें सारकें न्हय. गांव एक सुशेगाद आहा, त्या गांवांत हाडून फोदोळ करप, दुडगस घालप, त्या गांवाच्या लोकांक हर्ट करप, ताजे खातीर दुसरें गोंयभर तें फ्लेअरअप जावप सारकें न्ही हें. सो टू दॅट एक्सटेंट आय ऑल्सो वेलकम द स्टेटमेंट ऑफ बाब सुभाष फळदेसाय की दुसरे कडेन लोकांनी शांतता पाळची म्हणून, आबूज जावं नाका तुमी. ते वी हॅव टू कीप अवर मायंड्स कूल. वी कॅनॉट अलाव गोवा टू बिकम उत्तर प्रदेश. हे व्हडले व्हडले प्रदेश जे आमच्या देशांत आहा थंय कॉम्युनल हार्मनी ना. गोंयांत लोक येता कित्याक? कॉम्युनल हार्मनी आसा म्हणून येता. गोंयचे लोक टॉलरंट सिंक्रॅटीक कल्चर आमचें जें आहा हाजे खातीर लोक येतात. तें आमी विसरूंक जायना. तें जर आमी हारलें जाल्यार ब्रँड गोवा म्हणटा तो गेलो. फायनली ब्रँड गोवाचेर आमचें पोट भरता. आज टुरिजम आनी कितें जें हॉस्पिटॅलिटी बिजनसांत जें कितें जोडटा गोंयकार is only because people come here. Why do people come here? People come here because there is peace, there is harmony. ही पीस आनी हार्मनी जर गेली जाल्यार ब्रँड गोवा गेलो. ब्रँड गोवा गेलो जाल्यार आमी भुके उरतले. Vijay Bhai, one we should have the culture incident on laws of the state. When you talk about law, I think a lathi charge, was it? No, I don't understand why such a reaction. See, issue was very simple. Everything has to be done legally. Everything has to be done legally. There is, the panchayat is pointing out several irregularities. They are trying to give an impression that a statue is being erected to create an access which is illegal because there is a tenancy pending. So this is a legal issue. This has to be sorted out. You can't just put a statue. What happens to the access? हो तांचो पॉयंट ना जाल्यार ताका उत्तर दिवंक जाय न्ही. डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन थंय वता आनी ओके रावता. अरे what is this district administration all about? You should have answers to this. You want to put it, but take time, put it, do it legally. See, I don't think people of South Areal is against Chhatrapati Shivaji Maharaj. They are against erection of a statue illegally to facilitate an access. And therefore, I think this has to be looked at more deeply, not as a sensational news, just to make it to the headlines. And I feel that the minister also should look into the background of this.
matter, because he also must have been carried, just been invited as a Shiv Premi and said, okay, आपण येता आमकांय फाल्यां कोण फुटबॉल मॅचीक आपयले आनी जर तो ग्रावंड डिस्प्युटेड आहा अशें एकदां म्हाका जाल्लें आहा. नॉर्थ गोवा हांव गेलो फुटबॉल मॅचीक फायनली कॅप्टन आहलो, हें आहलो चीफ गेस्ट आहलो. थंय गेल्यार तो ग्रावंडूच डिस्प्यूट आहलो, 2 वाड्यार झगडीं. हांव आहलो, रोहन खंवटो आहलो, सगळ्यांक गेल आसतली थंय. नॉर्थ गोवा न्ही, आतां आमकां सपनां पडपाची की तो ग्रावंड डिस्प्युटेड आहा म्हणून आमकां सपनां पडूंक शकना न्ही ती. We subsequently accepted, we were not aware of it. So maybe it is a situation where the minister is not aware, because nobody who is a lawmaker wants to become a lawbreaker, and that too so openly. कित्याक करतलो तो? What is his interest in this? So I feel that we should discourage illegal activities in the name of this all this big महान पुरुष. हे आमचे आहा फाल्यां छत्रपती शिवाजी महाराज आसूं, गांधी आसूं, नेहरू आसूं नाल्यार आनी कोण आसूं, हांच्या नांवांनी इल्लिगल कांय जावंक जायना. ओगीच खुरीस काडप रस्त्या मदीं बांदप आनी तूं खुरीस म्हणप अशें जायना. थंय तकली थंड आसपाक जाय आनी लोकांक सांगूंक जाय की बाबा हें दीस इज अगेन्स्ट, पीपल अंडरस्टँड. आमचे मतदारसंघात हांवें कॉपेल शिफ्ट केल्ल्या बरें लोकांक बरोबर घेवन खंयच्याच पब्लिकाचो प्रॉब्लेम जावंक ना. On the contrary, the public is happy what was reconstructed. It was a much better one, and they are happy about it. And entire Catholic community cooperated with me, and it facilitated traffic movement. रस्त्या मदींच जर कॉपेल घालें जाल्यार प्रॉब्लेम जाता, सगळ्यांक प्रॉब्लेम जाता. फाल्यां एक्सिडेंट जाता आमी मरूंक शकता, इगोर्जेक तो मनीस मरूंक शकता. आय थिंक पीपल आर सोशो पॉलिटिकली कॉन्शियस and they know their civic duties and their rights. So अशा लोकांक उगीच कित्याय कितें करप हें सारकें न्ही. आनी म्हाका दिसना हें गोंयकारपण म्हणून. म्हाका दिसता हें कोण तरी भायल्यान येवन हें कल्चर हाडटात आनी ते हांगा घालूंक सोदतात. आतां लोकसंख्या वाडल्या, लोकांक जागे ना, गरजे वाडल्या आनी ते प्लॉट बीट खंय मारप हें चालू आहा. तातूंत तो एक प्रकार असो म्हाका दिसता. आनी एक विशय म्हणल्यार